सिरियल दुपट्टा किलर महानंद नायकाचो फोटो पुलिसेन व्हायरल करचो तो 14 वर्सां पयलीं जसो दिसतालो तसो तो आतां दिसना. ताचे रुपान पुराय बदल जाला अशें समाज वावुरपी तारा केरकर हिणें मागणी केल्या. महानंदाक 21 दिसां खातीर जेली भायर हाडप समानी अशें मत तारान उक्तायलां. तशेंच महानंदा आड जाणी कागाळ केल्या तांच्या जिवाक धोको आसा, ताका लागून पुलिसेन अशा पिडितांक सुरक्षा दिवची अशी लेगीत मागणी तिणें केल्या. हाडप तेणें 21 दीस न्ही, हांव म्हणटा चल 15 दीस जाता माणुसकीच्या दर्जान तेणें एक हाडलो, चल बरें आहा 4 दीस तरी. तूं 21 दीस हाडटा कितें करपा, कसलीं नाटकां करपा, आनीकूय बायलांचे तेणें सोद घेवपा. अरे विक्टीम जेणें कंप्लेन केली तुमकां दिसना तें कितलें भयभीत जाल्लें आसतलें. लास्ट टायमार तेका धमकी दिल्ली जेलीनसून तेणें, कितें म्हणून भायर सरतकूच तुका कितें तें दाखयता म्हणून, भायर सरतकूच तुका कितें तें दाखयता म्हटलेलें. तेन्ना तेका आमी सांगलेलें की तूं आपलो नंबर चेंज कर म्हणून. पण म्हाका सांग तेजो नंबर खंयसून तरी तो काडटलो, तो चतुर मनीस काडटलो. परत परत तेका हॅरसमेंट करपाक, तेका भायर हाडप म्हणजे हें ना. तेजी हांगा बायल ना, भुरगीं ना, कोण ना, घर ना, दार ना, सगळीं सोयऱ्यांनी तेका भायर केला. गांवान अक्षरशः तेजें घर जळयल्लें आसा. मागीर कितें, तो कित्याक भायर येता, कसल्या गजाली, राव मरे भितर बरो. आनी आतां एक म्हाका सांगीन दिसता प्रेसाक, मुद्दम हांव सांगूंक सोदतां की तो न्ही पयलो दिसतालें पळय पोले बिले पडलेलो जा हें कसो, पण तें रूप न्हू तेजें कंप्लीट चेंज जाल्लें आसा. तो भितूर न्ही आतां रावन रावन न्ही तो गोरो जाला, आनी तो आपल्याक स्वताक सलमान खान म्हणून घेता. तो महानंदा नायक, महानंदा नायक स्वताक सलमान खान म्हणून घेता जेलीन, आनी तो एक्सरसायज बी करता. हांव म्हणटा हेजो फोटो आतां तेका तुमी भायर काडला न्ही, सगळ्या पेपरांनी बी घाला असो दिसता म्हणून, आनी पुलीस स्टेशनार बी दिया लोकांक. लोक तेची ताका लागून भिरांत हेतून आसा, आनी असल्याक तुमी अचानक लोक ताका पळयतले जाल्यार वळखचे ना. हांव गेल्लें जेलीन, सडनली हांवें ताका पळयलें, हांव वळखूंक ना ताका, कित्याक हांवें 3-4 केशीन तेज्या केशीन हांव तेज्या वांगडा भोंवला फोंडा पुलीस स्टेशनार.